Dr. Rama Gaokar, the Sarpanch of Latambarse Panchayat, has raised concerns over the consistent exclusion of the Panchayat body from official events and functions held in the village. Speaking to the media, Dr. Gaokar emphasized that, as per established protocol, the presence of local Panchayat members is not just customary but mandatory at such functions. Regarding verification and clearance of pending cases related to Graha Aadhar आणि प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना हाचेर एक कॅम्प आयला. तेन्ना ह्या कॅम्पाचे आमकां एक ऑफिशियल लेटर येयलेलें ते 10 तारीख म्हणजे 2 दिसां पयलीं येयलेलें की पंचायत हॉल आमकां अवेलेबल करून दिवचो आनी एक सर्टेन अरेंजमेंट रिगार्डींग अरेंजमेंट करून मेळचें. तेन्ना हांवें जेन्ना आमकां एक तेंचो स्टाफ हांगासून बिचोले ब्लॉकासून जेन्ना फोन केल्लो तेन्ना हांवें विचारलेलें की कितें फॉर्मल फंक्शन बीन आसतलें काय. बट तेणी म्हाका सांगलें फॉर्मल फंक्शन काय आसपा ना म्हणून सांगलें. तशेंच हांवें आयज सकाळीं जेन्ना आमचे पंचायतीचे स्टाफ क्लार्कांक दोनूय क्लार्कांक विचारलें की रिगार्डींग फॉर्मल फंक्शन कितें तुमचे कडेन इन्फॉर्मेशन बी येयला. तेंच्यांनी आमकां सांगलें म्हाका सांगलें की ना आयज ऑलरेडी आसा सो फॉर्मल फंक्शनाचें कांय येवंक ना म्हणजे कॅम्पाचेच आमकां लेटर येयल्लेलें आसा. पूण सांगचें म्हटल्यार आयज जेन्ना हो जो कॅम्प आसा तो तेजें आयज उद्घाटन जालें. हांगासर हेचें उद्घाटन आमचे बिचोली तालुक्याच्या आमदारान केलें आनी तेच्या बरोबर ब्लॉकांतले प्रोजेक्ट ऑफिसर आसलेले आनी तशेंच जे तेच्या वांगडा जे पंच सदस्य आसा तांकां घेवन हो प्रोग्रामाचें आयज उद्घाटन जालें. सांगूंक इतकेंच सोदता की आयज हो जर आमी आसा जे लोकप्रतिनिधी आसा जावं जाल्यार सरपंच आसा ह्यो जे गरिबांचे जे सांगचें म्हटल्यार शेवटच्या लोकां पर्यंत जे वयता ते आमी आसा आनी हे जे आयज जे जितले कॅम्पाक जितक्यो मॅक्सिमम केसी आसा त्यो चडांत चड केसी आसलेल्यो त्यो आमी धाडलेल्यो केसी आसतल्यो ज्यो खंयच्या ना खंयच्या रिलेटेड डॉक्युमेंटा जर समज कितें खंय तरी मिसमॅच आनी कितें जाल्यार ताका लागून त्यो पेंडींग उरलेल्यो. आनी अशे तरेन जर कॅम्प जाता ते आमकां खंय तरी तेतून प्रॉपर इन्फॉर्मेशन येयना आनी सांगचें म्हटल्यार मेन म्हणजे जो मान सन्मान म्हणटा नाजाल्यार जे बायपास केले जाता सायडलायन केले जाता पंचायत बॉडी जी आसा तांकां तो खूब हो एक गंभीर जो विशय आसा. कारण जो सरकारी कार्यक्रम जाता थंयसर एज पर प्रोटोकॉल जे स्थानीक सरपंच आसा वॉर्ड मेंबर्स आसा पंच सदस्य तांकां घेवन तो प्रोग्राम जावपाक जाय.